देवीक दायज सवालां जवाब कार्यक्रमाक तुमकां मोगाचो स्वागत। मोगचनायेचें सवाल जावन आसा, बावडताची उसारणी सतमंतां देवाक म्हणल्यार उतरां धावन कित्याक आराम जाता? जवाब, बावडताची उसारणी सतमंतां देवाक म्हणल्यार उतरां द्वारे आराम जाता। कित्याक म्हळ्यार सतमंतां देवाक म्हणली उतरां भोव गरजेचीं। कित्याक जी कोण देवाक सतमंतात तांचे सगळे जिनये विशयंतल्या तशेंच मनशा आनी प्रितोमे विशयंतल्या सर सतांचे उगाम हातूंत आटापून आसा। वय मगजनो देव जावन आसा सर संगतीचें उगाम, आनी सतमंतां देवाक म्हणटा आसतना आमी तें वळखून घेता आनी तेतूंत तशें आमी म्हणचें। दुसरें सवाल जावन आसा, एकलोच देव आसा म्हूण बावडताची उसारणी कित्याक करची? एकाच देवाक सतमंता म्हणटाना एकच देव म्हळ्यार तेचें ताप आमी दिलां। तेजे करून जवाब, देवान इज्रायलाक आयका इज्रायला सरेसपोर एकलोस आमचो देव द्वितीय नियम सोवाध्याय चवथी ओळ, आनी दुसरो देव ना इजाया प्रवादी 45:22 ओळीर हें आसा। तानेंस सांगलां देखून भावार्थाची उसारणी एका देवा थंय आसची आनी आपली पातयेनी आमी उसारची। जेजूनी सर्वेस्पोर एकलोस म्हूण सांगिल्लें आसा मार्कसो वांजेल 12:20-29। जेजू आनी पवित्र आत्मोय देव आनी समी म्हूण उसारणी केल्ले वरवीं एका देवा थंय वांटे केल्ले बरी जायना। तेतून मोगाशे न्हू एकच देव आसा म्हूण भावार्थाची उसारणी आमी करची। कित्याक हें सत आमकां पवित्र पुस्तकांतच उगडापे जाता। सर पदवीदार देवा बापासो आनी पुताचो आनी पवित्रात्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवो आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी बरो समेस्तांक बरो दीस मागता। टेक केर, भलायकी बरी जिवीत मागता।